हांव प्रत्येक वेळार उलयतां पण ताजेर हांव डिटेल हांव केन्नाच भायर उलयना आनी उलोवंकय शकना कारण एक पक्षाची एक रीत आसता आनी म्हणून तो एक शब्द आमी प्रत्येक वेळार यूज करता तो हांव सांगता पक्षाच्या नितीनुसार आनी पक्षाच्या रितीनुसार ओके आमी फुडें वता. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो आयज तुमी एक न्यू मंडल प्रेसिडेंट अपॉयंट केलो सांगे कारण कितें चेंज करपाचें कितें रिजन बिकॉज फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन बोबाव जालो दॅट इज वन ऑफ द रिजन ज्या भाशेन ही हॅज बीन स्पिकींग तो एस टी रिजर्वेशन तितून कितें जालो म्हणून अजिबात ना. पक्षाचो प्रत्येक कार्यकर्तो हो आमकां म्हत्वाचो आसा पण त्या कार्यकर्त्याक एक नवीन जबाबदारी दिली त्या कार्यकर्त्याक आनीक आमच्या मोर्चा किंवा प्रकोष्ठ किंवा दुसरी जबाबदारी दिली की त्या पदाचेर तो डबल म्हणजे एक व्यक्ती एक पद हें आमचें सदांच आसा. हांव अध्यक्षांतल्यान बसतना हांव एक व्यक्ती एक पदाचेर बशिल्लो आसा पण तें सगळें करतना जें पक्षाचें धोरण आसा तेंच फुडें गेलां. खंयचो मतदारसंघाचो अध्यक्ष जो आसा त्या अध्यक्षाक समजा स्टेटीचेर हाडला किंवा मोर्चाचेर हाडला किंवा आनी खंयच्या हाचेर हाडला आनी ताका किंवा आमी जबाबदारी फाल्यां ही दिवपाची आसा जाल्यार थंय जो बदल आसा तो बदल अपेक्षीत आसा. हो बदल फाटल्या वेळाचेर हांगाय जाल्लो बार्देजांत म्हणजे ताजो अर्थ असो न्ही की पर्टिक्युलरली ताका काडलो आनी सायडलायन केलो ताका महिला हाजेर घातिल्लो आसा पण थंय परत आमी तेंय पळयतात पण तीच नांवां थंय ते रिपीट जावची न्ही काय तांकां काम मेळचें प्रत्येक कार्यकर्त्याक काम आनी पद आनी प्रत्येक पदा खातीर योग्य व्यक्ती. आयज पेडणेचो लोक तुमचे ब्लॉक मंडली मेळपाक येयले स्पेशली फाटल्या दिसांनी जे कितें घडामोडी घडल्या पळय तेजेर वॉट इज युअर से? कसलोय निर्णय घेवचे पयलीं पक्षा कडेन सल्ला मसलत करप हें आमचें पयलींच्यान चालू आसा ताजोच एक भाग. पेडणेचे आमदार आनी जे कार्यकर्ते आयिल्ले आसा तांकांय बीन मोठे म्हणजे हातूंत भितर लोकां मदीं वचून जे कामां करपाचीं आसा ती कामां करप त्याच बरोबर तांचे काही जे प्रश्न आसा ते प्रश्न सुटावो करपाक. एमजीपीने एक मिटिंग घेतली त्याच्याबद्दल त्यांनी नाराजी व्यक्त केली. त्यांनी सांगितलं की आमच्या आमदारावर टीका करू नका सत्तेत राहायचं असेल तर असं चालणार नाही तुम्हाला टीका करायची असेल तर युतीतनं बाहेर पडा आणि मग टीका करा. आनी थिंगा आमदार बीजेपीचोच जातालो म्हणून फुडें एक युतीचोय धर्म आसा आनी त्याच बरोबर एकमेकाक समजपाचे काही गजाली आसा त्यो समजुपाक जाय कारण मोगो आमचे बरोबर सत्तेन भागीदार आसा आनी आमचे संघटन हे सगळे मतदारसंघान आसा. जे मतदारसंघ आमचे कडेन ना त्या मतदारसंघातले तांणी काम केलें जाल्यार कोण कोणाक आडोवपाक शकना पण आमचे जेन्ना पक्षाचो आदार आसा आमदार आसा त्या पक्षाचो आमदार आसतना तातूंत भितर आपले वेगळे तरेन प्रयत्न करप फाटल्या वेळाचेर तर गजाल वेगळी आशिल्ली कारण फाटल्या वेळाचेर मोगून त्या वेळाचेर इलेक्शनां लडयल्लीं थंय आनी ताजे नंतर आमी पूर्ण सत्तेन आयले पण तरी आसतना राजकीय हातूंत भितर त्या परिस्थितीनुसार आनी एका विचारधारेचे मनीस आशिल्ल्या कारणान फुडें वचपाक लागून त्या सत्तेन आमचे बरोबर भागीदारी जाल्ली आसा. सो भागीदारीचो धर्म नियम आसतात नियम पाळपाक जाय तांचे म्हणणें चुकीचें ना ते योग्य प्लॅटफॉर्माचेर आमी उलोवन तो प्रश्न आमी सुटावो करतले. त्याच मतदारसंघात बाबू आजगावकर माजी उपमुख्यमंत्री ते म्हणतात की सध्या मी भाजपात आहे पण तिकीट नाही मिळालं तर अपक्ष म्हणून निवडणूक लढवणार. मग ताणी जर त्यांनी भूमिका घेतली त्यांनी आपल्या भूमिकेनुसार पुढे जायचं. पण सद्याक तो बीजेपी लिडर आसा न्हू सर तो कितें उलयलो कितें ना ताचे संदर्भात पक्ष म्हणून आमचो विचार आसा तो विचार आसतलो. भूमिका घेतली आनी ती भूमिका जर पक्षाक जर कोणें जर सांगपाचें आसा जाल्यार पक्ष तेय बी सहन करपाना. पक्ष हो आपले परत एक सांगता पक्ष आपले नीती आनी आपल्या रितीनुसार चलता. त्याने जर हे केलं तर सहन करणार नाही. पक्ष ब्लॅकमेलिंग तर केन्नाच सहन करूंक शकना. पक्ष कितें बारीक आसा तर पक्ष तळागाळांतल्यान लोकांच्या संघर्शांतल्यान त्यागांतल्यान हो पक्ष अदो व्हडलो जाल्लो आसा. पक्ष हो कोणा एकट्याची मक्तेदारी न्ही ही म्हजी न्ही. हांव एक पक्षाचो सादो कार्यकर्तो आसा. आयज हांव हांगा आसा फाल्यां आनी कोण तरी आसतलो. फाटल्या दिसांनी एक तुमचो एज अ प्रेसिडेंट स्टेटमेंट आसा की जेन्ना तुमी पक्षा बरोबर आसा तेन्ना तुमी कितें उलयता तें यू हॅव टू बी थिंकींग पक्ष फुड्यान धरूनच उलोवचें पडटा म्हणून. सो हें रायट जेन्ना तुवें बाबू बा बीजेपी लिडर आसा बीजेपीन आसा आनी अशें उलोवप बा तेजेर तुमी कितें एक्शन घेतलें अशी समज दिली का बिकॉज युअर मेसेज वॉज स्ट्रिक्ट. पक्षाचो मेसेज आसा तो लावड एंड क्लियर आसा. तोच मेसेज परत टेप लावपाची म्हाका गरज ना.
म्हाका पक्षाचें संघटन वाडोवपाक जाय म्हणून आमचो प्रवास चालू आसता आनी आमी त्या प्रवासाच्या निमतान सगळे कडेन भोंवता. आतां सकाळीं काही निमित्त कुडचड्यार, ताजे नंतर दुसरे मतदारसंघ अशें हें करीत आमी चालू आसता. आनी ह्या सगळ्या हातूंत भितर पक्ष सगळे गजाली आसा त्यो बारकायेन तातूंत भितर लक्ष घालून काम करता. आतां प्रत्येक गोश्टीन भितर ताका कमेंट दिवपाकच जाय अशें कांय ना, काही गोश्टी करप आसता. पण हो विशय सावड्ड्याय पळयलो, कुर्चोरेय पळयलो, सो डज इट इफेक्ट योग्य वेळ येतकीर हे सगळे गोश्टीचे निर्णय कितें जाले तुमकां कळटलें. आतां कित्याक उलोवपाक जाय? आतां संघटन वाडोवया, पक्षाचे जनकल्याणाच्यो ज्यो स्किमी आसा, विकासाच्यो ज्यो स्किमी आसा, विश्वासाच्यो ज्यो लोकां कडेन दिल्ल्यो स्किमी आसा त्यो लोकां कडेन पावोवया न्ही. लोकांक मेळून कितें मेळटलें? पण पार्टीक लागून दोगूय डिफरंट एकठांय लावन काम करता. डिफरंट ना. तुका योग्य वेळाचेर सगळे हे मेळटले. 27 आनी 30 जातले डॉलर बडी पडपाक वेळ आसा तेन्ना मागीर आणि जेन्ना एक्शन घेवपाची पाळी येता तेन्ना तुमी एक्शन घेता. जरूर. भारतीय जनता पार्टी हो लोकांचो पक्ष, हो कार्यकर्त्यांचो पक्ष. ह्या कार्यकर्त्यांच्या पक्षाच्या बळग्याचेर बाबा आतां तुमी मेळ्ळो मरे आमचो पयलो आमदार नरेंद्र हळदणकर म्हणजे त्या वेळार पासून आशिल्लो तो आतां पर्यंत पक्षाच्या हातूंत भितर ज्या तरेन वावुरता, आपली पक्षाच्या कार्यालयान येता, म्हणजे आपली तब्येत आसून आपलें वय हें सगळें आसून हो तांचो पक्ष, हो सगळ्यांचो पक्ष. हो पक्ष पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायचो, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जीच्या स्वप्नांतलो जो तांचो एक संकल्पीत भारत जो आसा, तांच्या स्वप्नांतलो हें घडोवपा खातीर आशिल्लो पक्ष आसा. आनी तो पक्ष माननीय नरेंद्र मोदीच्या फुडारपणा खाल, अमित शाच्या मार्गदर्शना सकयल, नितीन नबीनाच्या नवीन अध्यक्ष जाल्ल्या पासून घेतलेल्या भुमिकेन आनी आमकां तांणी वेळोवेळी केल्लें मार्गदर्शन, काल BL संतोषजी येवन आमकां कितें करपाक जाय, कशें करपाक जाय तांचें मार्गदर्शन ह्याच्या माध्यमांतल्यान फुडें वता.